बोमोगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तां आमी कर्मेलीत याजक या दिसाचो प्रणाम पटोवन कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज ऑक्टोबराची 18 तारीख सद्याकाळच्या 29व्या हप्त्याचो आयतार 29th संडे इन ऑर्डिनरी टाइम. आज आयतार नाही आसलो तर सालूक वांजेलिस्त हाचें फेस्त आमी आचरण करते आसल्या, पूण आयतार जाल्ल्यान तें फेस्त आमी आचरण करिना. आयचो दीस दाक्तेरांचो दिवस, नॅशनल डॉक्टर्स डे. सर्व दाक्तेरां पासत आमी मागया आनी प्रत्येक जावन ह्या कोविड-19 असल्या कर्गाच्या वेळार दाक्तेर नर्सां आनी आपणाचो जीव रिस्केर घालून कशें हेल्थ प्रोफेशनल्स हेरांची सेवा करतात तें आमकां कळीत आसा. त्या देखून तांचो आज आमी प्रत्येक जावन उडास काडया. तशेंच आयचो दीस मिसांव आयताराचो दीस जावन आसा. सर्व मिशनरी पासत आज आमी मागतना देवाचें उतर परगडचें थंय आमकां जण एकल्याक आसची जबाबदारी मानून घेवंक आनी त्या दिशेन कांय तरी करूंक जी जबाबदारी आमकां आसा ताचे विशयंत आमी जागृत जावया. तर आतां आयचो वांजेल वाचून ताचेर नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 20:2 वळी 15 ते 20:1 पर्यंत. तोवळ फारिजेव फाटीं गेले आनी जेजूक ताच्याच उतरांनी सांपडावंक तांणी एक मतलाब केलो. अशें आपल्या शिसांक तांणी हेरोदीच्या पक्षवादी सांगता जेजू सरशीं धाडलें. ते येवन म्हणाले, मेस्त्री, तूं सत्वादी म्हूण आमी जाणाव. सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयतना तूं कोणीय मनशाची पर्वा करिनाय, कित्याक मनशांच्या तोंडा पुरतें उलोवन नेणाय. तर तुका कशें दिसता सांग आमकां. रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कैद्याक सोमागी विरोध. जेजू तांचो घात जण आसोन म्हणालो, कपट्यानो, कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात? तिरव्याचें एक नाणें म्हाका दाखया पळया. तांणी एक नाणें ताच्या हातान दिलें. कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी विचारी जेजू तांचे लागीं. चक्रवर्तीची म्हणून जाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, ह्या 6-7 वळींनी जायतीं लिसांवां आमी शिकयेत. एक एक वळ घेवन घंटे कटल्यान आमी नियाळ करयेत. पूण आतां आयच्या ह्या वाचपाचो संदेश कितें म्हणून आमी समजूंक प्रयत्न करया. जेजू लागीं हेरोदीच्या पक्षेचे आयल्यात एक सवाल घेवन. ते सवाल खंयचे तें
रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कैद्याक सोमांगी विरोध. सिंपल जावन विचारचें जाल्यार आमी टॅक्स बांदचें सारकेंगी वा सारकें न्ही. क्रिस्तवांनी टॅक्स बांदिचें की नाका. आतां थंयसर जेजू तांचो घात जण आसून म्हणालो. तर हे मनीस जेजू सरशी आयिल्ले, तांचे लागीं निजाकी एक डाऊट आसलें. तो दुबाव परिहार करचे खातीर ते आयिल्ले न्ही, तांचें डाऊट क्लॅरिफाय करूंक ते आयिल्ले न्ही म्हणून हांगासर आमकां स्पश्ट कळटा. कित्याक जेजूकूच तांचो घात समजलो. ते मात्र न्ही, आयच्या वाचपाच्या सुरवेक अशें सांगलां पळया, जेजूक ताच्याच उतरांनी संपडावंक तांणी एक मतलब केलो. परत्यान पळया, जेजूक ताच्याच उतरांनी संपडावन घालूंक तांणी एक मतलब केलो. कशें म्हणी करन जेजूक चलवयचे, कशें म्हणी करन जेजूक कात्रीन शिरकायचे, कशें म्हणी करन ताका कश्टान घालीचे, कश्टान घालीचे, हो तांचो इरादो. तर जेजू लागीं येवचें, जेजू लागीं उलोवचें तें खऱ्या आनी बऱ्या उद्देशान न्ही, बदलाक ताकाच ताच्याच उतरांनी संपडावन घालचे खातीर. आतां ते आयले येवन कशें जेजूक दुंपयतात पळया. दुंपयतात म्हळ्यार ताका बऱ्या बऱ्या उतरांनी ताका इल्लें वारें घालतात. थोडे फावटी आमची गरज जायची जाल्यार आमी जे कोणातावन आमी गरज मागता तांकां इल्लें वारें घालता, तांकां इल्लें दुंपयता, वय की न्ही. तूं बरो, तूं तसो, तूं अशें अशें सांगून मागीर आमची गरज तांचे मुखार दवरता. हे म्हणटात पळया, तूं सत्वादी म्हळ्यार तूं सत उलयताय, तूं फोट मारिनाय. सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयतना तूं कोणी मनशाची पर्वा करिनाय. कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवन तूं नेणाय. पळया, जेजू मनशाच्या तोंडा पुरतें उलयनातलो. म्हळ्यार तुजे लागीं उलयतना तुका कितें आयकूंक बरें जाता तशें उलोवचें, आनी एकल्याडे वचून ताका आयकूंक कितें बरें जाता तशें उलोवचें. आमच्या मालगड्यांची एक सांगणी आसा, कुले पळोवन मोणें दवरची म्हूण. कुले पळोवन मोणें दवरची म्हूण म्हळ्यार तोंडा पुरतें उलोवचें. हांव चिंता आमी एक लिसांव हांगासर जेजू तावन शिकोवंक आसा. जेजू कशें मनशाच्या तोंडा पुरतें उलयनातलो गे, तशें आमी मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवचें न्ही. तोंडा पुरतें उलोवचो मनीस प्रामाणीक न्ही. कित्याक म्हळ्यार तो हांगा एक सांगता आनी एक कडेन वचून आनी एक सांगता. ताका तिरासाण ना, ताका ताची गरज जाल्यार जालें. म्हजे तावन गरज ताची संपूर्ण जाता जाल्यार म्हाका तो तोंडा पुरतें उलयता. म्हजे विरोध आनी एकल्याडे वचून सांगून ताचे तावन गरज ताची सोंपता जाल्यार ताचे लागीं तो उलयता. तसल्या मनशाक तिरासाण ना. तर आयच्या वाचपातावन पयलें आमी शिकचो विशय कितें म्हळ्यार मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवचें नाका. दुसरें लिसांव आमी जेजू लागीं वचूंक जाय, न्हय ताका शिरकावन घालूंक, न्हय ताका सवालां घालूंक. आमी जेजूक सवालां घालयेत, पूण खंयच्या स्पिरितान आमी सवालां घालीचे, ताचे तावन जाणवाय जोडचे खातीर. आमच्या सवालांक
बऱ्यान आनी खऱ्यान क्लॅरिफिकेशन मेळचे खातीर न्ही आमी ताच्या की बुदवून म्हूण दाखोवंक. हांगा फारिजेवांनी तशें केल्लें, जेजूच्या की आपूण बुदवून म्हूण दाखोवंक. तो मनोभव सारको न्ही. बदलाक जेजूक सवालां घालयेत, जेजू लागीं आमी डाऊट क्लॅरिफाय करयेत, पूण नीज खऱ्या आनी बऱ्या उद्देशान जायजे सोडून जेजूच्या की हांव बुदवंत म्हूण दाखोवच्याक न्ही. आतां जेजूक ताच्याच उतरांनी शिरकावन घालचे खातीर ते जेजू लागीं येवन सवालां करतात. तर आतां मोगाळ भावन न्ही भयणीनो, तांणी विचारलेले सवाल ते सिंपल सवाल म्हूण दिसता जाल्यार ते सिंपल सवाल न्ही. कित्याक न्ही? कित्याक न्ही म्हळ्यार ते जेजूक शिरकावन घालूंक आयिल्ले. तर ते सवाल सिंपल म्हूण दिसता जाल्यार ते सवाल सिंपल न्ही. कित्याक सिंपल न्ही? पळया, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कैद्याक सोमांगी विरोध. आतां एकदा वेळा जेजून सोमा म्हूण सांगलें जाल्यार जेजून सोमा म्हूण सांगलें जाल्यार तो जुदेवांचो विरोधी जाता, तो इस्रायलकारांचो विरोधी जाता. कित्याक विरोधी जाता? कित्याक म्हळ्यार रोमागार जुदेवांचेर इस्रायलकारांचेर अधिकार चलयताले आनी अधिकार चलयत आसतना ते एका रितीन तांच्या हाताखाल गुलाम जावन आसले. आतां भारताक स्वतंत्र मेळच्या पयलें आमी ब्रिटिशांच्या हाताखाल आसल्या न्ही. आनी तेन्ना ब्रिटीश आमची कशें शोशण करताले, आमचेर लेखाच्या वर तो टॅक्स घालचे मुखान. आमी तांकां तिरवो बांदचो, आमी टॅक्स बांदचे आनी तांणी एन्जॉय करचे आनी ते पयशे तांणी तांच्या गांवाक व्हरचे आनी थंय तांचो गांव इम्प्रूव करचो. हांगा आमकां कश्टार घालचे आनी तांणी मजा मारची आनी तांचो गांव इम्प्रूव करचो. हे सारकें गी? सारकें न्ही. त्या देखून आमचे मुखेली तेन्ना भारत देशाक स्वतंत्र मेळचे खातीर ते झुजले. त्या देखून हांगा जर जेजू तुमी तिरवो बांदिजे म्हूण सांगले जाल्यार लोक सगळो उसांबळ जाता. कित्याक उसांबळ जाता? कित्याक म्हळ्यार जेजू ताच्याच लोकांक शोशण करतेल्या, ताच्याच लोकांक कश्ट दितेल्या, ताच्याच लोकांक गुलाम म्हूण धरल्या रोमागारांक टॅक्स बांदिजे म्हणटा. तर तो रोमाच्या पाडतीन आसा, तो आमचे पडतीन ना. आमचो मनीस आमकांच विरोध आसा. जेवच्या बशेंत हो फातोर घालता. त्या देखून टॅक्स बांदिजे म्हूण सांगले जाल्यार तो लोकांचो विरोधी जाता. आतां टॅक्स बांदी नजो म्हूण सांगलें जाल्यार तो रायाचो विरोधी जाता. कित्याक? रायान दिल्ली हुकूम, सरकाराचें कानून. त्या देखून जर तूं सरकाराचें कानून फॉलो करिनाय जाल्यार, जर तूं सरकारा विरोध उलयताय जाल्यार तूं देशद्रोही जाताय, राजद्रोही जाताय आनी आतांच्या भाशेन सांगचें जाल्यार तूं एंटी नॅशनल जाताय. आतां आमच्या भारतांत ही परिस्थिती बारीच पाड आसा. तूं कितेंय सरकारा विरोध उलयताय जाल्यार, सरकाराच्या नीती विरोध उलयताय जाल्यार तुका तक्षण मूलभूतवादी सरकाराचे सपोर्टर्स तुका एंटी नॅशनल म्हूण बिल्लो लागयतात. फाटल्या दिसांनी भारत सरकारान रयता संबंदी फार्म बिल्स पास केल्ले आनी जायते रयत ते तांकां पूरक न्हय देखून, तांच्या बऱ्याक पडचें तें बिल कानून न्हय देखून तांणी प्रतिभटन चलयलें. आनी ह्या संदर्भार जे कोण गव्हर्मेंटाच्या पाडतीचे आसात तांणी तांकां कितें म्हळें, तुमी एंटी नॅशनल, तुमी टेररिस्ट. पळया,
एक कडच्यान आमी म्हणटा रैत देशद बेन्नेलुबो, रैत देशद बेन्नेलुबो म्हणून. पूण आनी एक कडच्यान तांचे विरोधूच कानून आमी करता आनी ते प्रतिभटन केल्ल्या वेळार तांकां टेररिस्ट म्हणून वलायता. आतां हांगा जेजू वय म्हळ्यार कात्रीन शिरकता, न्हय म्हळ्यार कात्रीन शिरकता. बारीच एक कठिनायेचें सवाल घेवन ते जेजू मुखार आयल्यात. जेजूक आमी फोटोवंक साध्य आसा गे मोगाळ भोवन आनी बडिनो? ना, उडास दवरया आमी. जेजूक आमच्यान फोटोवंक जायना. जेजूक आमच्यान फोटोवंक जायना. आमी कितलेंय लिपोवन पातक करता जावंक पुरो, वा आमी बारीच चालाकी म्हूण दाखोवंक, वा आमची जाणवाय वापरन, वा आमचे स्किल वापरन आमी जेजूक मांकोड करता जावंक पुरो. पूण उडास दवरया, हांवें आनी तुवें जेजूच्या CCTV कॅमेरातावन धांवोंक जायना. धांवोंक जायना. जेजूक सकट संगती कळीत आसा. पळया, ते मोतीन मात्र चिंतताले हांगासर. तांणी मोतींत चिंतून जेजू लागीं सवाल विचारले. पूण जेजू हांगासर कितें सांगता पळया, तांचो घात जण आसून, तांचो घात जण आसून जेजू म्हणालो. तर आमी जेजू मुखार बुदवंत म्हणून दाखोवंक जायना. जेजू पळयना, जेजू कळना, त्या देखून हांवें अशें करयेत, तशें करयेत, तशें म्हणयेत, अशें म्हणयेत, अशें चिंतयेत म्हणून आमी चिंतलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता सोडून जेजूक न्हय. जेजूक न्हय, तें आमी सत उडास दवरचें. आतां जेजू म्हणालो, एक नाणें म्हाका दिया. कोणाचें हें रूप न्हय, कोणाची ही लिपी. ते म्हणाले चक्रवर्तीची. तर चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया म्हूण. आतां मुखार भोवन आनी बडिनो, आमी क्रिस्तांव, आमी भावार्थी, आनी आमी आमचें भावार्थी जिवीत जियेता. आतां हो भावार्थ, हो आमचो धर्म आमी एका कुडान बसून जियोंक जायना. कुडान बसून जियोंक जायना. संवसाराचो संपर्क करनासतना, संवसारांत जियेनासतना, वा वास्तविकतेची जाणवाय नासतना आमी आमचो भावार्थ जियोंक जायना. जाताय? जायना. जो धर्म आमी जियेता, जे मागणे आमी करता, जो बायबल आमी वाचता, हें सकड आमच्या चिंतपाचेर, आमच्या नृत्याचेर, आमच्या सालीचेर, आमच्या उलोवण्याचेर परिणाम घालता. तशेंच मोगाळ भोवन आनी बडिनो, जे आमचो भावार्थ आमी जियोंचो, तो आमच्या सालीचेर, म्हणजे प्रत्येक जावन हांव एक कोरो नागरीक जावन कशें म्हजी जबाबदारी हांव पाळटां ताचेरय परिणाम घालता. तर आमी देवाक दिवचें देवाक दिवंक आसा, तशेंच आमी रायाक दिवचें रायाक दिवंक आसा, सरकाराक दिवचें सरकाराक दिवंक आसा. आतां हांवें म्हळें, हांवें एक सुर्या एका कुडांत आसून म्हजो धर्म पाळूंक जायना. आमकां कुद्रो जावन रोसूंक ना. कुद्रो म्हळ्यार कालें, कुद्रो म्हळ्यार भोंवतणी उदक मोदें जागो, मोदें भूंय. आमकां तशें रोसूंक ना. बदलाक आमकां एका समाजेंत जिवंक रचलां. आमी एक सामाजीक जिवी.
तर सामाजीक जिवी म्हणटाना जे म्हजो भावार्थ हांव कशें जियेतां, जे कितें बायबल हांव वाचतां, जे कशें हांव मीस भेटयतां, जे कितें घरा हांव मागतां तें खंडीत जावन म्हज्या जिविताचेर हांवें भायल्यान जिवच्या म्हज्या जिविताचेर परिणाम घालता गरजेचेच. तर आमी खंडीत जावन बरे नागरीक जावन वाडोवंक आसा. त्या सांगता आमी सर्गींच्या राज्याचे नागरीक म्हणून आमी मोतीन दवरूंक आसा. कशें आमी ह्या संवसाराचे नागरीक तशें सर्गींचे नागरीक. तर जेजू म्हणटा पळया, जे कितें रायाक दिवचें रायाक दिया, जे कितें देवाक दिवचें देवाक दिया. कशें त्या नाण्यांत चक्रवर्तीचे रुपणे आसलें गे, तशें आमकां देवान ताच्याच सारक्याचे आनी सुरुपायेचें जावन रचलां. म्हळ्यार ताचें रुपणें आमचें तें घालां म्हणटना आमी देवाक जिवितांत पयलो जागो दिवंक आसा. आतां मुखार भोवून न्ही बडिनो, हांगासर आमी इल्लो नियाळ करचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमी म्हणचें आसा की देवाक दिवंक आसा, त्या देखून कितें करता हांव हर एक सांजेर मागणें म्हणटा, वेळ मेळ्ळ्यार बायबल वाचता आनी कार्मेल प्रेयरन ऑडियो आयकता, मागीर वर्सांत एक फावटी रेतीरेक वेता, आयताराचे मिसाक वेता. आतां इगर्जेक वचोंक जायना पूण हांगा टीव्हीर गी मोबायलार गी हांव मिसांत भाग घेता. आनी कांय आनुअल कायदो दिवंक आसा तें दिता. आनी मिसाक गेलो जाल्यार ते काणयेच्या डब्यान दिल्ले घालता. मागीर कांय पाद्रापान कांय कुमोक विचारली जाल्यार खंयच्या एका कार्याक तें दिता. जालें, देवाक दिवचें देवाक दिलें. इतलेंच गी मोगाळ भोवून निबडिनो देवाक दिवचें आमी. हांवें म्हळें आमकां देवान ताच्याच सारक्याचें आनी सुरुपायेचें रचलां म्हणटना जे कितें आमी करता त्या सगळ्यांत आमी देवाक समर्पूंक आसा. उडास दवरया म्हणजे केवल इल्लो वेळ मागण्यांत करचुचो, मिसांत करचुचो, रेतीरेन करचुचो, नोवेना मनशान करचुचो मात्र न्ही, म्हज्या सगळ्या जिवितांत देवाक पयलो जागो दिवचो. ताका म्हणटात देवाक दिवचें. आतां पळया, जर देवाचें रुपणें म्हजें थंय आसा जाल्यार आनी हांव देवाक समर्पिल्लो जाल्यार हांवें म्हज्या कुडीचो बोंगोस्तोळ करयेत गी. पळया, हें एक गुंडायेचें चिंता. हांवें म्हळें देवाचें रुपणें आनी सारकें म्हजें थंय आसा न्ही गी. म्हळ्यार देवान म्हाका ताच्याच सारक्यान आनी सुरुपायेन रचलां. जर देवान म्हाका ताच्याच सारक्यान आनी सुरुपायेन रचलां आनी हांवें म्हाकाच देवाक दिवंक आसा आनी हांव देवाक समर्पिल्लो जाल्यार हांवें म्हज्या कुडीचो बोंगोस्तोळ करयेत गी. हांव म्हज्या जिवाचो कसो बोंगोस्तोळ करतां? मादक वस्तू घेवन, जावं पुरो लेकावरतो सोरोप येवन, ड्रग्स घेवन, वेळार जेवण जेविनासतना, वेळार न्हिद नासतना, लेकाच्याकी वरतें काम करचें, भलायकी बिगडलेल्या वेळार कुडीची जतन घेनासतना, वखद घेनासतना आसचें. पळया, जर हांव म्हज्या कुडीच्यो बोंगोस्तोळ करता जाल्यार पोर्नोग्राफी पळोवचें, मॅस्टुर्बेशन करचें. पळया, म्हज्याच जिवाचो, हेरांच्या जिवाचो न्ही, म्हज्याच जिवाचो जर हांव बोंगोस्तोळ करता जाल्यार हांव म्हाकाच देवाक दितां गी.
जे कितें देवाक दिवंक आसा तें हांव दितांगी दिना, पण आमी चुकता. जे कितें देवाक दिवंक आसा थंयसर आमी चुकता. कशें देवान म्हाकाच ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला, तशें म्हज्या बायलेक ताणें रचला, म्हज्या न्हवऱ्याक ताणें रचला, म्हज्या भुरग्यांक ताणें रचला, म्हज्या सासूमांयक ताणें रचला, म्हज्या मांवाक ताणें रचला, म्हज्या शेजाऱ्याक ताणें रचला, म्हज्या वैरीक ताणें रचला. आज मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, हें सत आमी कितल्या मापान जाणा आसा. देवान म्हाका ताच्या सारक्याच्या आनी स्वरुपायचे रचला म्हणून कळीत आसा. त्या देखून हांव म्हज्यो जिवाचो बरो पोस करता जावंक पुरो, म्हजो गरजो हांव तिरसिता जावंक पुरो, पूण तितल्याच मापान हेरांकी देवान ताच्याच सारक्याच्या आनी स्वरुपायेन रचला म्हणून कळीत आसा गी. आज आमी म्हणटा की वरवेचें मोल सडलां पूण मनशाचें मोल देंवलां म्हूण. वस्तूंचें वरवेचें मोल सडलां पूण मनशाचें मोल देंवलां. मनशाचें मोल देंवलां. 100 रुपयांक, 50 रुपयांक वा 500 रुपयांक आपणाचीच कूड विकची मनशां नात गी आज. आनी आमी तसले पयशे वांटून वा तसले पयशे दिवन कुडीची आमची तान बगोवची ना गी आमी. प्रॉस्टिट्यूशन पळया, तेन्ना हांव त्या मनशाचें देवाचें सारकें आनी स्वरूप पळयता हांव. त्या मनशा थंय आसचें देवाचें सारकें आनी स्वरूप हांव भोंगयना गी. एक फावटी एका सेमिनारांत एक उलोवपी अशें म्हणटालो, जर तूं पोर्नोग्राफी पळयताय जाल्यार, आनी प्रत्येक जावन तो भुरग्यांच्या पोर्नोग्राफी विशीं सांगतालो, जर तूं ल्हाना भुरग्यांनी लैंगीक क्रियेंत वळख जावचें पळोवन संतोसताय जाल्यार, वा जर तूं मोबायलार वा कंप्युटरार एका स्त्रियेचें वा एका दादल्यान आनी स्त्रियेन लैंगीक क्रियेंत वळख जावचें पळोवन संतोश पावताय जाल्यार, थंयसर तूं एका स्त्रियेचें वा एका भुरग्याचें वा एका चलयेचें शोशण करताय म्हूण अर्थ. कित्याक तूं हांगा पळयतना तसल्या संगतीक डिमांड आसा म्हूण जालें. आनी डिमांड आसा म्हणटना जो कोण तसलो व्हिडिओ तयार करता ती एक व्हडली इंडस्ट्रीच, तसल्याक कळटा की आळे असल्या संगतीक डिमांड आसा, त्या देखून हांवें आनी तसलें प्रोड्यूस करचें. आनी तो प्रोड्यूस करता. प्रोड्यूस करतना कितें जाता, थंयसर एका व्यक्तीचें शोशण जाता. पळय, जायते फावटी ह्या तरणाट्या चलयांक असल्या संगतीक धरून हाडटात. ते तुमकां बरें काम दिता म्हणून बसयतात. आनी हांगासर हाडून ह्या चलयांक प्रत्येक जावन असल्या वायट कामाक उपयोग करतात. आनी हांगासर जर पोर्नोग्राफी पळोवचे लोक आसात जाल्यार थंयसर चलयांचो संक सडटा न्ही गे. म्हळ्यार चलयांक असल्या एका वायट कामाक वळख करच्यांचो संक सडटा. जर हांगा पोर्नोग्राफी पळोवचे मनीस नात जाल्यार थंयसर स्त्रियांचें शोशण जावचें रावता. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, जर आमी असली पोर्नोग्राफी पळयता जाल्यार आमी थंयसर स्त्रियांचें शोशण जावच्याक, स्त्रियांक सोरून हाडच्याक, स्त्रियांक बरें काम बसोवन उपरांत तांकां बांदावच्यांत आमी भागीदार जाता. पळया, हें जायते फावटी आमकां कळीत ना. हांगासर डिमांड आसा देखून थंयसर सप्लाय जावचे विशीं तो चिंता. आनी सप्लाय जाताना कितें जाता, आमी ताका कारण, कित्याक आमी हांगासर तें पळयता आनी पळयता आसतना डिमांड सडटा. आनी डिमांड सडटना थंयसर सप्लाय जाता आनी थंयसर मनशांचें शोशण चलता. पळया कशें आमी हेरांचें शोशण करता.
हेरांचे शोषण करतना आमी त्या व्यक्ती थंय आसचे देवाचें सारकें आनी स्वरूप ताका मान दितावंगी देवाक दिल्लें देवाक पाटी दिवच्याक त्या मनशाक आमी कुमोग करतावंगी. हांवें एक विशय सांगलें पोर्नोग्राफी विशयांत वा प्रॉस्टिट्यूशन विशयान. तशेंच मुगाळ भोवन न्ही बडिनो कितलेशे जण पियोन येवन आपणाच्या बायलेक मारचे नात, आपणाच्या बायलेक दूख दिवचे नात. तशेंच जर दादलो पियोन आयलो तर ताका आनिकी पियोंक जावचे बरी हिणसूचे नात, हिणसूची बायल मनशां नात. घरांत कामाक दवरलेल्या व्यक्तींक सारको पाग दिनासतना तांचे लागीं बरें उलयनासतना जें कितें तांचे तावन मेळ आसलें, जें कितें तांणी काम करूंक आसलें ताच्या सडीत आमी तांचे तावन काम करूंचें ना गी. काम करेलें जाल्यार तांकां पुरतो सांबाळ दिनासतना तांचें शोशण करचें ना गी आमी. हेरांच्यो खबरो करून हेरांचें नांव वाऱ्यार सोडचें आनी तांणी मर्यादेन तोंड उखलून सलनातले बरी करचें आमी ना गी. तर देवाक दिवचें म्हळ्यार केवल मागणें म्हणचें न्ही वा इमाजी मुखार आसच्या डब्यान इल्लें घालचें म्हूण अर्थ न्ही. देवाक दिवच्यांत गूंड अर्थ आसा मुगाळ भोवन आनी बडिनो. तर आज आमी सवाल करूंक फावो कितल्या मापान देवाचें देवाक हांव पाटी दितें आसा. आनी त्या देखून हांवें म्हळें जे कितें आमचो भावार्थ आमी जियेता ताचो परिणाम आमच्या संवसारी जिविताचेर आसा. जे कशें हांव देवाचें देवाक दितां ताचो परिणाम सरकाराचें सरकाराक दिवच्यांत आसा. समजलें गे तुमकां? जे कशें हांव म्हजो भावार्थ जियेतां, जे कशें हांव म्हजें क्रिस्ती जिवीत जियेतां ताचेर हुंदोन हांव म्हजें सामाजीक जिवीत जियेतां. त्या देखून हांवें म्हळें आमचो भावार्थ केवल एका कुडान जियोंक जायना, इगर्जेच्या कंपाउंडा भितर जियोंक जायना. भावार्थ धर्म आनी समाज सांगाता वेता. जे कितें हांव इगर्जेन मागतां ताचो परिणाम खंडीत जावन म्हज्या सामाजीक जिविताचेर पडजेच पडना जाल्यार कितेंगी रॉंग आसा. भोवन न्ही बडिनो आमी पयल्यान पयलें बरे नागरीक जावंक आसा. आयडियल अँड रेस्पॉन्सिबल सिटिजन्स. पवित्र पुस्तकांतच आमी पळोवचें जाल्यार जेजून कित्या खातीर जोर्दान न्हंयेंत स्नान घेतलो, जेजून कित्या खातीर तिरवो बांदलो, मोरी आनी जुजेन कित्याक जेजूक तेंपलांत भेटयत आसतना थंयसर जें कितें कानुना प्रमाणे अर्पी जें आसलें अर्पिलें. पळया, जर तांणीच कानून कायदे रुली रेगरो पाळल्यात जाल्यार आमी पाळिजे नाका. जर आमी जेजूचे पाटलावदारी जाल्यार खंडीत जावन जेजून दिल्ली बरी देख पाळूंक आसा. दुसऱ्यान पवित्र पुस्तकांत सांत पावलूच म्हणटा की सर्व अधिकार देवातावन येता. अधिकार देवातावन येता आनी देवान तो अधिकार दिल्लो न्हय जाल्यार ताका तो अधिकार मेळटो नासलो. तो अधिकार बऱ्याक वापरतात वायटाक वापरता ती दुसरी गजाल, पूण सर्व अधिकार येता देवातावन. तर जो कोण अधिकारार आसा तो देवाचो प्रतिनिधी. तो खरो प्रतिनिधी जावन चलता की ना तें ताका सोडलें, पूण जो कोण अधिकारार आसा तो देवाचो प्रतिनिधी. आनी सांत पावलूच ताच्या पत्रान म्हणटा की आमी अधिकारार आसच्या मनशां पासून मागोवंक जाय. आमी सरकार चलोवच्या कामांत मेतेर जावंक जाय. पळया, ती आमची जबाबदारी. जायते पोटी असल्या जबाबदारीतावन आमी सुकारी मारता. हाका खरे नागरीक म्हणनात.
आमी तिरवो बनचे मुखांतर, आमी टॅक्स बनचे मुखांतर, आमी आमची सामाजीक जबाबदारी पाळचे मुखांतर संवसारांत समाजेंत बरेंपण जावचे पासत आमी वावुरता. टॅक्स बांदिना जाल्यार गव्हर्मेंटाक खंयच्यान पयसो? गव्हर्मेंटा लागीं पयशे नान जाल्यार समाजेंत अभिवृद्धीची कामां कशी जावची? पळया, त्या देखून आमी अशें आमची जबाबदारी पाळूंक आसा. मात्र न्ही, सरकार केन्ना समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरना. त्या वेळार आमचो ताळो आमी उठोवंक आसा. जेजूनी तिरवो बांदलो म्हणटच तो वगेच रावलो ना. जेन्ना समाजेंत कितें बरें न्ही तसल्यो संगती घडटाना ताणें ताचो ताळो उठयलो. देवाळ मार्केट जाल्ल्या वेळार ताणें तें शुद्ध केलें. पळया, तर मग भोवनो न्ही भयणीनो, आमकां तिरवो बांदूंक कायदो आसा, तशेंच सरकाराक जागोवचोय कायदो आसा. आमचो ताळो उबारचोय कायदो आसा. एक सांगणी अशी आसा की जर आज आमच्या समाजेंत कांय वायट आसा जाल्यार, अन्याय घडटा जाल्यार आमी वगेच आसांव. म्हळ्यार बरे मनीस हात बांदून वगेच बसल्या देखून आज समाजेंत अन्याय घडते आसा. फाटल्या दिसांनी भारतांत कितें घडलें म्हूण तुमकां कळीत आसा. हाथरास म्हणले कडेन एका चलयेचेर अत्याचार घडलो आनी उपरांत तिका आस्पत्रेंत दाखल केल्ले थंय ती चली अंतरली. हें कोणी मानून घेवचें तसलें काम न्ही. पूण आमी क्रिस्तांवांनी असल्या एका संगती विशयंत कितलो ताळो उठयलो. ताळो उठोवचे सोडा, कितल्या जाणांक ह्या विशयंत कळीत आसा? पळया, आज आमचे लागीं संपर्क माध्यम आसात. फेसबुक आसा, व्हॉट्सअप आसा, ट्विटर आसा. आमी व्हडलें प्रोटेस्ट करचें म्हूण ना, बदलाक एक स्टेटमेंट घालूंक आमकां धैर्य नांगी, आमकां वेळ नांगी. आदल्या फाटल्या दिसांनी फादर स्टॅन म्हणल्याक एरेस्ट केलें. हांव हाचे विशयन परत्यान परत्यान सांगते आसा. आनी ताणें कांय धर्म प्रचार केल्लो न्ही, वा ताणें कोणें खानवट तर केल्लो न्ही. बदलाक छत्तीसगडच्या आदिवासी मनशांक तो तांची हक्कां मेळचे पासत वावुरलो. आतां ताका एरेस्ट केलें. ह्या एरेस्टाक विरोध जावन आमी कितल्या जाणांनी आमचो ताळो उबारलो. कितल्या जाणांनी आमी एक पोस्ट घालो. कितल्या जाणांनी आमी हें सारकें न्ही म्हूण सांगलें. पण आमची जबाबदारी. हाका खरे नागरीक म्हणनात. हाका सरकाराक दिवचें, सरकाराक दिजे जाल्लें सरकाराक दिवचें म्हणनात. कशें आमी सर्व रुली रेग्रो पाळून बरे नागरीक म्हणून दाखोवंक आसा की तशेंच समाजेंत अन्याय घडटाना, समाजेंत अहिंसा घडटाना आमचो ताळो उबारूंक आसा. त्या मुखांतरी आमी बरे क्रिस्तांव म्हणून दाखोवंक आसा. आनी तशें आमी चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिवचें जावन आसा, सरकाराचें सरकाराक दिवचें जावन आसा. एका गव्हर्मेंटांत एका ऑपोजिशन पार्टीक वॉच डॉग म्हणटात. पण आमच्या घरा राती पेटो कितें करता, आमी घट्ट न्हिदेंत आसतना तो तें राखता, घर राखता न्ही. वॉचमॅन कितें करता, घर राखता. घरांत असले घट्ट न्हिदतात जाल्यार तो भायर घर राखता. तशेंच एक ऑपोजिशन पार्टी सरकारान सुखी करनातले बरी आनी सुखी केल्यार ते तितूंचे बरी काम करता. आनी एक सरकार बऱ्यान चलचे जाल्यार थंयसर तितलोच पॉवरफुल ऑपोजिशन टीम आसचे. आज आमच्या भारत देशांत असलें ऑपोजिशन पार्टी ना, ती एक बेजारायची गजाल. पूण खंडीत जावन मुगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, हांवें न्ही तुवें ऑपोजिशन टीम जावंक साध्य आसा. ऑपोजिशन टीम म्हळ्यार सरकारान केल्लें सक्कड हांवें विरोध करचें म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक जें कितें बरें घडना वा वायट घडटा, समाज विरोधी संगती घडटात, तेन्ना खंडीत जावन हांवें न्ही तुवें म्हजो ताळो उठयचेच. नांतर जें कितें वायट घडटा
ताका म्हजो सहमत हांवें दिल्ले बरी जाता. त्या देखून हांवें सांगलें आज समाजांत अन्याय घडता, अनीत घडता जाल्यार ते अनितीचे मनीस आसात, पाड मनीस आसात म्हूण न्हय, बदलाक म्हजे आनी तुजे तसले बरे मनीस म्हूण लेखचे आमी पळोवनूय पळयनातले बरी करता, आयकूनय आयकनातले बरी करता, हात बांदून सोबाय पळयते आसा. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवाक दिवचें म्हळ्यार खाली मीस पेटोवचें, मागणें करचें म्हूण अर्थ न्हय, आनी सरकाराक दिवचें म्हळ्यार केवल तिरवो बांदचें म्हूण अर्थ न्हय. ह्या जेजून दिल्ल्या जापेंत जायत्यो संगती आटापल्यात आनी ते कितें म्हणून आमी नियाळ केलें. तर हो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी खरे नागरीक ह्या संवसाराचे तशेंच सर्गींचे जावन जिवंक आदार आमी मागया. आयचें कीर्तन आमी घेतलें जाल्यार पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. पळय हांवें तुमकां सांगलें सर्व अधिकार खंय तावन येता, देवा तावन येता, आनी ह्या संवसारांत जे कितें आसा तें सकट देवाचें, कित्याक तो रचणार, आनी आमचे लागीं आसा जाल्यार तें ताणें दिल्लें एक फुंक्याचें देणें. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची. आनी आमकां मनशांक देवान ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपान रचलेल्यांक एक जबाबदारी आसा. कितें म्हळ्यार त्या देवाक महिमा दिवची, त्या देवाक अर्गां दिवची. आनी कशें अर्गां महिमा दिवची? न्हय केवल प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणून, बदलाक आमची जिणी खरी नागरीक जिणी जावन जिवोवची. नागरीक ह्या संवसाराचे, नागरीक सर्गींच्या राजाचे. बरी जिणी आमी जिवोवचे मुखांतर आमी ह्या संवसाराचेय बरे नागरीक, सर्गींचेय बरे नागरीक म्हूण जिवोवचे, दाखोवन दिवचे. तर ही कृपा, हे कीर्तन आतां आमी मागून जोडून घेवया. श्लोक. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो, सर्वेस्पराक सदगीतां गाया. जनांगांमध्ये ताची महिमा प्रगट करा. सर्व परजांक ताची विस्मिता कळया. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पर करोस व्हरतो, सर्व स्तुती फावो जाल्लो. सर्व देवामध्ये तो बियेजय जाल्लो. जनांगाचे देव फकत बोंबी. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. परजा लोकांनो, देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नावाक फावो त्या गौरवान मान बागया. काणिको घेवन ताच्या आंगणान भितर सरा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. तुमी भूनिवासियानो, ताचे हुजीर तरतरोवन रावा. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. सर्व परजांची न्याय नितिकाल तो झडती करतलो. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज मिसावाचो आयतार, त्या देखून मिसावाक आमचें दान दिवचें सांगता. आमी मिशनरी म्हणून आमकांच जागृत करचें. आमकां हर एकल्याक मिशनरी जावन वावरूंक आपोवणें आसा, आनी त्या विशयींत हांवें कालच्या नियाळांत सविस्तार रितीन सांगलां. जाय तर परत्यान एक पोटी कालचो कोंकणी ऑडियो तुमी आयका. तर आज पयल्यान पयलें मिसावांत वावर करतल्यां पासून मागया. जे ते जावंक पुरो लायक वा धर्मीक तांचे पासून आमी मागया. आनी प्रत्येक जावन आमच्या खर्मेलीत मिशनरीचो उडास काडा. फाटल्या 5.5 वर्सां जावन आफ्रिकाच्या थंजानियांत ते मिसांव वावर करते आसात, तांचे पासून मागोवंक तुमकां उलो दिता. दुसऱ्यान आज सर्व दाक्तेरां पासून आमी मागया. त्यांच्या सेवेंत तांकां तृप्ती लाबोवन दी. तिसऱ्यान
जे कोण आज जन्म दिवस आचरण करतात तांचो सोमेस्तांचो आमी उडास काडटाव. प्रत्येक जावन रिचर्ड डिसोजा बेळमांड टावन, क्लिंट डिसोजा मुलुंड मुंबई टावन, मिशा ट्रिनिटा पिरेरा दुंबिविली मुंबई टावन, फियोना फेर्नांडीस मुंबई टावन, अँटनी क्रास्तो मुंबई टावन. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवादीन जुलियट नोरोन्ना त्रिचूर टावन हिका सर्वेस्पोर देव सस्नेक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतां. फाल्यां परत मेळया. देव बरें करूं.